चलना तो प्रोजेक्ट इतलो फास्ट जाला म्हळ्यार सायट इन्स्पेक्शन करूंक ना. आयज फायल आयज जाल्यार फाल्यां बोर्ड मिटिंगेक घेवन परत ताका परमिशन दिवप येदे व्हडले डेव्हलपमेंटाक थंय कांयच पळय नासतना कॉन्टूर मॅप सबमीट जावंक ना. हांगा इलिगल बोरवेल्स आसात, एक्सेस रोड सारको ना, सगळे तरेचे वायलेशन चालू आसात. आनी आमच्यांनी कोणाच्यांनी गोंय सांबाळपाक जावपाना. गोंय एक नोयडा गुरगांव एक 6 म्हयन्या भितर जातले ना वर्सां भितर जातले. सगळे गोंयकारांनी भायर सरूंक जाय. कारापूरचो प्रोजेक्ट लोधा प्रोजेक्ट बंद करूंक जाय. लोकांचो एकूच डिमांड आसा, शेत आसते शेत, भाट आसते भाट, रान आसते रान आनी गांव आसतो गांव. हे मिनिस्टरान जे सर्क्युलर्स काढल्या ते सदां पंचायतीचे विरुद्ध आणि लोकांचे विरुद्ध ग्रामसभाचे विरुद्ध काढल्यात. सो आमी सगळ्यांनी मेळून हाचे जे डॉक्युमेंट आमकां आरटीआयत मेळ्ळ्या ते सगळे स्टडी केल्यात, कायदो स्टडी केला आनी हे स्पश्ट आसा की हो प्रोजेक्ट टोटली इलिगल आसा. हो कसोच पास जावपाक जायनासलो. पूण टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट आनी पंचायतीन सगळे आपल्याले रिस्पॉन्सिबिलिटीज ड्युटीज भायर मारून हो प्रोजेक्ट दोळे धापून मुखार व्हेला. 5.5 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीचो प्रोजेक्ट 2300 युनिट्स आनी म्हळ्यार जे भशेन प्रोजेक्ट गोंयाक केन्नाय पास जालो ना तो प्रोजेक्ट इतलो फास्ट पास जाला म्हळ्यार सायट इन्स्पेक्शन करूंक ना. आयज फायल आयज जाल्यार फाल्यां बोर्ड मिटिंगेक घेवन परत ताका परमिशन दिवप येदे व्हडले डेव्हलपमेंटाक थंय कांयच पळय नासतना कॉन्टूर मॅप सबमीट जावंक ना, TCP कांयच स्टडी जावंक ना आनी हे प्रोजेक्ट इलिगली पास केल्ले आसात. आतां जेन्ना लोक ताका चॅलेंज करतात तेन्ना हे स्पश्ट जाता की हे ऑथॉरिटीज जे कायदे आसात ते सगळे कशे बिल्डरा फावरात इंटरप्रेट करून लोकांचो जो आवाज आसा जे सत्य आसा ते लिपोवन हो प्रोजेक्ट कशे भशेन मुखार व्हरपाचो हे यत्न सगळे ऑथॉरिटीजाचे चालू आसा. हांगा इलिगल बोरवेल्स आसात, एक्सेस रोड सारको ना, सगळे तरेचे वायलेशन चालू आसात. पूण खंयचीय ऑथॉरिटी हाजेर काम करपाक तयार ना. आनी वयल्यान कितें करतात तुमी पळयलां तशें आपल्या ऑफिसान येनासतना रावतात आनी बिल्डरा बरोबर चोरयेन डायरेक्टर ऑफ पंचायती ऑफिसान येतात. जेन्ना बिल्डरान तुजेर केस घाल्ली आसा तूं ताजे बरोबर सगळे तरेन ऑथॉरिटीज कायदो मोडटात फक्त बिल्डरा लागून. आनी आयज अशी परिस्थिती आसा की सबंद गोंयचे सगळे लोकांनी भायर सरोंकूच जाय. हो प्रोजेक्ट बंद कशे भशेन करूंक जाय नाजाल्यार गोंयचो जो कॅन्सर आसा हो फायनल स्टेजीचेर पावतलो आनी आमच्यांनी कोणाच्यांनी गोंय सांबाळपाक जावपाना. गोंय एक नोयडा गुरगांव एक 6 म्हयन्या भितर जातले ना वर्सां भितर जातले. सगळे गोंयकारांनी भायर सरोंक जाय. हो कारापूरचो प्रोजेक्ट लोधा प्रोजेक्ट बंद करूंक जाय 100%. आनी हे म्हाका हांव ऑथॉरिटीजाक सांगता की गोंयकार हें करतलेच आनी जे गोंयकाराचे वाटेर आसतले तांकां जेन्ना गोंयकार मुखार वता माडून गोंयकार गेलो म्हूण मागीर तांणी रडूंक जायना. हे ऑथॉरिटीज आसूं चीफ मिनिस्टर आसूं कोणी आसूं तुमी जे हे करतात हे गोंयचे विरुद्ध आसा तुमकां खबर आसा सगळ्या ऑथॉरिटीजांक. उठात, दोळे उक्ते करात आनी एक खेपे तरी सगळी भंय आसा ते भायर धरा. आमी जाणा प्रेशर आसा दिवपाक कितें करात तुमी 10 वर्सांन मरतले ते भायलोच फक्त मरपाचे ना. सो आमी तुमकां सांगतात मुखार सरा आनी गोंय राखात. लोकांचो एकूच डिमांड आसा, शेत आसते शेत, भाट आसते भाट, रान आसते रान आनी गांव आसतो गांव. हे जावपाक जाय आनी स्टार्ट जातले कारापुरा 100%. मिनिस्टर थंय आसात फक्त बिल्डरा खातीर हे स्पश्ट जाल्ले आसा. कित्याक पंचायत मिनिस्टराचें काम आसा की ग्रामसभाचे जे डिसिजन आसा हाका अशें देवाचे ऑर्डर अशें तांणी मान्य करूंक जाय. कित्याक ह्या भारतान आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान एकूच लोकशाहीचे इन्स्टिट्यूशन आसा ते ग्रामसभा तो लोक. आनी हो मिनिस्टर ह्या मिनिस्टरान जे सर्क्युलर्स काढल्या ते सदां पंचायतीचे विरुद्ध आनी लोकांचे विरुद्ध ग्रामसभाचे विरुद्ध काढल्यात. सो कायदो सगळो हो मिनिस्टर मोडून ह्या हांचे खातीर लोधा खातीर काम करता हें स्पश्ट जाल्लें आसा. पूण आयज पासून मिनिस्टरा चान्स आसा तूं मुखार सर आनी लोकां बरोबर राव आनी लोकांचे हितान हो प्रोजेक्ट कॅन्सल कर. कित्याक डायरेक्टर मिनिस्टर पंचायत आसूं आनी मिनिस्टर TCP आसूं आनी चीफ मिनिस्टर आसूं हे सगळ्यांचें हें कर्तव्य जाता लोकांचें कार्य करपाक आनी करनाल्यार लोक करतले. पिपल्स पॉवर इज सुप्रीम आनी आयज हे लोक फाल्यां दाखयतले कितें तें आनी हाका जबाबदार आसतलो हो चीफ मिनिस्टर हो TCP मिनिस्टर आनी हो पंचायत मिनिस्टर. हालींच पंचायती राज दीस साजरो जालो आनी त्या दिसा पंचायत मंत्री माविन गुदिनो मोठी भाशणां दिली तांणी कला अकादमी आनी त्या बरोबर मुख्यमंत्री आशिल्लो. हाजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? खरें म्हणल्यार मिनिस्टर ऑफ पंचायत इज रिस्पॉन्सिबल टू डिस्ट्रॉय द पंचायत राज एक्ट. सध्या अशी परिस्थिती आसा की खंयचोय बिल्डर ADP मार्या वता आनी एक्स पार्टी स्टॉप वर्क ऑर्डर घेता. एक्स पार्टी पंचायतीचे विरुद्ध ADPक
ऑर्डर दिवपाक कसले अधिकार आसा? इनफॅक्ट डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन ग्रामसभेच्या डिसिजनाचे हितून इंटरफियर जावपाक जायना, कित्याक पंचायत इज द लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन. इट्स द गव्हर्नमेंट अँड दीज आर ओनली ऑथॉरिटीज. हांकां रायटूच ना ऑन मेरिट्स टू इंटरफियर विथ द डिसिजन. तांच्यांनी प्रोसिजरल कितें मिस जालें नाल्यार कितें तरी सारकेंच कायद्या भायर आसा, दॅट इज डिफरंट. पूण जे मेरिट्सान जी ग्रामसभा डिसायड करता, नो वन कॅन इंटरफियर. आनी हे पंचायत मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डिस्ट्रॉईंग द इन्स्टिट्यूशन.